प्लॅन ए प्लॅन बी सगळें उलोवन काल जयेशान देगून एक स्टेटमेंट केलो की आमचे प्लॅन बी तयार आसा आनी रायट टायमार उलयतलो म्हणून तुमी त्या प्लॅन बीयाचे भाग आसतले वा तुमचें कितें म्हणणें आसा हेजेर? नाही, आता ज्या तरेन प्लॅन ए प्लॅन बीची भाशा आज मुखार आयिल्ली आसा ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी हांव फाटल्या म्हाका दिसता 7-8 म्हयने पयलो उलयत आशिल्लो. कारण प्रत्येक पावटी सरकाराक धमकी येवप, हें करीन जाल्यार तें करप, ही अत्यंत चुकीची गोष्ट आसा. आनी म्हाका दिसता ज्यो काही प्लॅन बी जाला प्लॅन ए जाला तो जावप खूब म्हत्वाचो आसा. ना तातूंत गत्यंतर ना. कोणी तरी ग्रँटेड ह्या सरकाराक कोणी ग्रँटेड धरचें न्ही अशें म्हजें मत आसा. आमी एकूच सगळ्यांक सांगपाक सोदता की खंय तरी गोंयकारां खातीर आमी काम करुया, गोंयच्या लोकां खातीर काम करुया. आनी जो फ्रॅक्चर्ड मॅन्डेट आसले कारणान ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आतां जालें. पीपल हॅज गिवन अ फ्रॅक्चर मॅन्डेट. आतां त्या फ्रॅक्चर मॅन्डेटीचो बरो ह्या गोंयकारां खातीर आमी वापर करून मुखावेली 3 वर्सां जीं आसात ते आमी मुखार काडपाक जाय. आनी सातत्यान ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी धमक्यो बी आयकचे पेक्षा म्हाका दिसता तो प्लॅन बी किंवा प्लॅन ए तो कितें आसा तो म्हाका एक्झॅक्टली खबर ना. जो आसा बरो जर आसा गोंयकारां खातीर बरो जर आसा जाल्यार तो इम्प्लिमेंट करपा खातीर हांव तांचे बरोबर आसतलो. तुमकां दिसता की विजय ऑल्सो हॅज स्पोकन एट द रायट टायम? या बरोबर विजयान सुद्धा आज काही गोष्टी उलयलेलो आसा. कारण रायट टायमाचेर तो उलयलेलो आसा. कारण ही इज ऑल्सो कन्सर्न अबाउट द गोवा. दॅट्स ऑल. कारण कितले म्हणून आयकप हे सगळ्यो काही गोष्टी सरकारान रावन सरकाराच्याच हेजेर मुळार येवप हें बरोबर जायना. म्हणून म्हाका दिसता हें जें कितें जाता आनी जे कितें काही गोष्टी जाता त्यो बऱ्या खातीर जाता. बट आय एम ऑलवेज देअर फॉर द बेटरमेंट ऑफ गोवा एंड फॉर द सेक ऑफ द पीपल ऑफ द गोवा. दॅट्स ऑल. Another issue is that there has been talks सरकारानूच रावन तेंच्याच अगेन्स्ट इलेक्शन झगडप हे कितले बरोबर आसा? ही अत्यंत चुकीची जावन आसा. म्हाका दिसता अश्यो रेअर काही गोष्टी आसपाक शकता. आनी इट इज नॉट हें बाय इलेक्शन जावन आसा. आनी हेजेर थोड्योश्यो काही गोष्टी विचार करप हें खूब म्हत्वाचें आसा. आनी म्हाका दिसता लोक जे आसा त्या रिस्पेक्टीव जे मतदारांचे लोक जे आसा ते लोकूच हेजो निर्णय घेतलो. कारण तांकांय दिसता की आमी खूब मुखार आहा. लोक पळयतले कितले मुखार आहा, कोण मुखार वता. आनी लोकांक आज सगळें सांगपाची कांय गरज ना. लोकांक खबर आहा हें सगळें कितें चल्लां पळय न्ही, त्यो टाकयो, तें उदक, हें तें, हें सगळें आमिश दिवपाची सगळीं कामां आज चालू आहा. म्हळ्यार लोकांनी म्हजें एकूच लोकांक सांगणें आसा की स्वाभिमान घाणान दवरून मोठो जावचे पेक्षा अभिमान बाळगून ल्हान जावप हें खूब म्हत्वाचें आसा. त्याच जिवनाक खरो अर्थ आसा. आनी होच धडो जर आमी येणारी जी पिढी जी आसा तांकां आमी हें सगळें घालून दिवपाची गरज आसा. कारण जो मनीस स्वार्थी आसता त्या मनशाक आज धडो हो दाखोवपाकूच जाय. आनी नाल्यार आमची येणारी भावी पिढी जी आसा तिका खूब त्रास जाल्लो. हेजें आमी कितें करून दवरलां तें मुखार अशें जर गेलें जाल्यार गोंयचें बरें जें नांव आसा तें पिड्यार जावपाक शकता. आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी करप हें खूब म्हत्वाचें आसा. हांव म्हणना कोमक्याकूच हें करपाक जाय. पूण ज्यो आज प्रकार घडटा निवडणुकीक आमिशां दाखोवप आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान मतां मारप हो प्रकार आज बंद जावप हें खूब म्हत्वाचें आसा.